Hello everyone, welcome back to my YouTube channel Gawan Family Files. So आज आसा रामनवमी. विश यू ऑल हॅपी रामनवमी. आणि आता हांव वयता भायर सरपाक. आयज आसा आमच्या देवळा कडेन जोडवे पेटोवपाचे आसा. सो फटाफट म्हाका आतां फाती हांवें प्रलक्षीक फाती सांगलेली, सो थंय वयता पयलीं फाती घेवपाक. आनी तशें मागीर हांव पार्लरान वयतलें न्हेसपाक. फक्त न्हेसोन येतलें, कापड आनी उरलेलें मागीर घरा कडेन. सो 10 जालीं, आतां टायम जालो आनी टायम वेस्ट करना, मेळटा तुमकां पार्लरान. सो गायज पावले हांव पार्लरा कडेन. दाखयता तुमकां पार्लर. हें पळया द्वारका. सो गायज रेडी जालें हांव. वचोन येयलें इतलें फास्ट. थंय बिजी आशिल्लें मातशी काकी बीन, सो व्हिडियो काडपाक पावना. गेलें तें भायर सरलें आनी येयलें. आनी आतां येवन हांवें गॅस बीन पळयलें, आंबाडो घातलो आनी आतां वयता. 12 जावन गेलीं. रामाक पायणें घातलो आसतलो. येच फुडें राव.
रे दार मारले रे बामट्या अशी परत कोण येतला हांगा नाका नाका थँक्यू सुपर मिरची घे दी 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 एकूच हाय 2 दिले मिरची म्हाका आवडना ओय तुका नाका ये तेका नाका यो यो तुका जाय रे बाकी घे ब्लॉगान आता गरम लागलं म्हाका तू पो नाका तू काय मेळा पाना सो गायज पावले आम्ही फायनली घरा 3 जायत येयली सारखी 3 जाली आनी म्हाजो अवतार पळय कितें जालो तो वच सामकी एक वाटी कडकडीत अरे दार काड रे आनी न्हू आयज म्हाका कळ्ळें इतले जाण म्हाजे ब्लॉग्स पळयता जाणा आमच्या वाड्या वयली सुद्दां म्हाका खूब जाणां विचारतालीं ब्लॉग आयज व्हिडिओ काडूना मोबायल म्हाजो कोणा कडेन दिल्लो हांवें कित्याक जोड्यो भेटोवपा आशिल्लो न्हू सो कितले काडले पळोवचा आतां सो आनी एक भाभी मेळ्ळी म्हाका ती म्हाजे ब्लॉग सामकी ती उलयता पळय तेचेर कळटालें ती म्हाजे एक्कान एक ब्लॉग पळयता ती म्हाका हेचो सुद्दां सांगलें पुलावाचो पुलावाक लागून हांव तांदूळ हाडपाक गेलें न्हू मार्केटान त्या दिसा ती थंय आशिल्ली खंय आनी आयज सुद्दां ती चिंत्ताली फोंड्या सुद्दां पावलें तेन्ना आपूण मेळटलें काय ना मे बी मेळपाक शकता म्हणून सो ती म्हाका मेळून खूब खूश जाली थँक्यू सो मच म्हाजे ब्लॉग्स पळयता म्हणून म्हाका बी खूब आवडलें सो मोबायल हांवें काकी कडेन दिल्लो ती तितली तिका कळना ती जाता तितलें काडलें दिसता तिणें म्हाका जो एंट्रन्सा कडल्यान जाय आशिल्लो पूण ती जनेला कडेन भितर देवळान बसलेली सो आसूं म्हटलें कितले येता ते येवं मागीर आतां जेवलीं बीन आनी मागीर आमी भितर गेलीं देवळान मातशें व्हिडिओ काडले आनी येयलीं आनी ती भाभीची मेन अयांशाक सुद्दां इतली बरी करताली इतली तिका खूब आवडलें अयांश उलयता तो खूब आपल्या आवडटा म्हणपा लागलें तूं चड उलोवनाका खंय म्हाका अयांशाक चड उलोवपाक दी पूण अयांश आमचो सामको लस्कुरो खूब लसता सो ती न्हू नागेशच्यान येयल्ली नागेशी सावन आनी हांव तिका विचारलें तुमी खंयच्यान येयल्या ती म्हणपा आपूण नागेशी सावन येयल्या आनी इतली खूश जाली न्हू म्हाका पळोवन ती आनी म्हाका सुद्दां खूब आवडलें तिणें आपूण सगळे तुजे व्लॉग्स पळयता ती हें बीन कितें म्हणटा ती हांगा आमी वयता न्हू हें खावपाक चुन्ना सो ती चुन्ना बिन्ना खावनाका काटे लागतले अशें बीन तेका अयांशाक कितें कितें सांगपा लागली आनी एक मजा जाली अयांशाली अयांश बसले थंयच आमचे शेजारी जे पेडिट्रिशियन आसा डॉक्टर ती उबी रावल्ली जेवपाक आनी अयांशाच्या हातीन मोबायल आशिल्लो सो डॉक्टरान पळयलो मोबायलान अयांशाक असो तापयलो सो अयांशान वांगडाच मोबायल बंद केला तेका सांगला आतां डॉक्टर अय अयांश डॉक्टरान सांगलें कितें खबर आसा मरे जनेलांतल्यान पळयता ती मोबायल घेवन बसता तो सो डॉक्टरान तेका सांगला मोबायल घेवन दिश्टी पडत जाल्यार पळय म्हणून तुका सो फटाफट मोबायल बंद केलो आनी सामको जेवलो म्हाका जाय आशिल्लें तें सुद्दां तो जेवलो म्हाज्या वाट्याची सो आसूं म्हटलें कितें मेळटा तें जेवलें हांव आनी गर्दी खूब लायनी आसा तितली अंदू इतली हें ना गर्दी नाशिल्ली पूण आमी मदींच अयांशाक मातशें भितर घुसयलां हांवें कित्याक ल्हान न्हू आनी मागीर लायन बीन म्हटल्यार भूक लागता आनी अयांशान सकाळीं कांय खावनाशिल्लें सो हांवें ताका मदींच घुसयलां आनी जेवलीं दोगांय कशी तितली गर्दी ना पूण आनी आसा मातशें आतां रेस्ट घेवपाचो आनी वचपाचें आनी म्हाका न्हू खरेंच आयज इतलें हें जाल्लें घामान पळय कितें जालें हांव घाम सामको रे काडटा कापडणेस आयज म्हाका न्हीद पडना राती 2:30 कितें न्हिदली दिसता दोळे सुद्दां पळया म्हाजे एंग्जायटी जाल्ली म्हाका कित्याक खबर ना विचित्रूच दिसतालें आयज म्हाका हेका वचपाक जोड्यो भेटोवपाक पूण जालें आनी 5 रावंड मारले हांवें मावशेले चेडवाक ना मावशेले चेडूं म्हाजें पार्लरान आसता सो तेका सांगलें हांवें 2 बीन रावंड मारले गो कित्याक म्हाका आय इन्फेक्शन जालें न्हू मातशें ब्लर कशें दिसता अजून सारकें जावना दोळे मातशें निवळना तितले सो तेका म्हणटालें हांव 2च रावंड मारता कित्याक चुकोन कोणाकी लागले बिगले जाल्यार उजो बीन हें जाता न्हू पूण हांवें कंप्लीट 5 रावंड मारले आनी म्हाजे जोडवे जे आशिल्ले ते सोंपना फूल उरले सो आनी आमची अजून फॅमिली कोण येवना सगळीं लायनी रावले आसतलीं आमी तेंचे मातशें पयलीं गेलीं आमी लायनीन जेवलीं आनी येयलीं आनी न्हू जेवणाचें जेवण अंदू बेस्ट जाल्लें सामकें अपग्रेड केला जेवण स्वीट्स बीन दवरल्या जिलेबी मागीर गुलाबजाम दवरताले दिसता पूण अंदू मातशें म्हाका वेगळें कशें दिसलें आनी खूब बरें आशिल्लें जेवण बेस्ट आशिल्लें सामकें टेस्टी हय जेवण बरें आशिल्लें कशें लागलें जेवण बरें लागलें मरे अयांश बरो जेवलो सो अयांशाक आमचे न्हू रोखडी लज दिसता न्हू रे
हांव जेन्ना हें करतालें जोडी पेटोवपाक गेलें तेन्ना तो दोळे धापून बसलेलो कोण पळयता म्हणून येवं जाण ताका इतलें लजप ना हें न्हिदेच्या न्हिदे नाही तुका लज दिसताली जोय सांगताले कोण खाता तुका लजप ना भिवप ना बिंदास रहने का खाने का पीने का सोने का सांग फटाफट न्हू हें जोडे पेटोवन जालें राव जोडे पेटोवन जालें सो हांव बेगीन येयलें घरा एंड कपडे चेंज केले साडी न्हेसलें एंड परत गेलें सो मिस्टरान म्हाका पायलें हांगा हाडून आनी तो गेलो ताका तो वाडपाक लायनी थंय रावलो तो लोकांक वाडपाक सो हांव येयलें कपडे चेंज केले आनी परत आमची गाडी घेतली बायक आनी म्हाका गाडयेची मातशें हें करूं जाय गाडी म्हाजी स्टार्ट जायना बॅटरी डावन जाली आसता बॅटरी चेंज करूं जाय बोवाळ मारता मिस्टर काडून घालून घेवपाक जाता काय म्हणून बॅटरी आनी हांव ती किक स्टार्ट मारता आनी येता बरी हाय म्हण हाय गायज